5,000 चौखण मीटर जमीन दिवपाचे प्रमोद सावंताचे सरकारी येवजणेक मयेकारांनी खर विरोध केला। आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान घेतिल्ल्या निर्णया प्रमाण पुराय जमीन आणि जमनीचे हक्क दिवचे ह्या मतार मयेकार ठाम आसात। सरकारान हे मागणे कडेन आडनदर केली जाल्यार फुडें खर पावलां उबारतले, तांणी शिटकावणी दिल्या। 2014 कायदो जालो, 2015 तेजे रुल्स जाले आणि त्याच्या उपरांत मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आसा तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें की ही जी जमीन आसा ती ह्या कायद्यान न्हय आपले कडेन घेतले, आमी सरकारा कडेन घेतले आणि ज्या लोकांकडे ही जमीन आसा त्या लोकांक ही परत दिली वयतली अशें आमकां क्लियरली सांगलेलें आणि त्या कायद्यान बरयल्लें बीन आसा। शेतीचो, काजूचो, माडाचो 1953 पासून आसा। आमी सगळ्यांकडे रिसिप्ट आसा, सगळ्यांकडे आसा आनी फक्त दाखोवपाक हाडटा, सगळ्यांकडे आसा। गोंय मुक्त जाला पण मयेंतल्यो जमिनी सरकाराच्या नियंत्रणाखाला आसा। आपल्या जाग्यार भाटात वा रायांनी कितें पिकयतले, बांदकाम करतले जाल्यार सरकारी परवानगी घेवची पडटा। आपले जमिनीत भाडेकार रावल्ल्या सारकी मयेकारांची गत जाल्या। आदी केल्ल्या कायद्या प्रमाण मयेकारांच्यो जमिनी तेंच्या नांवार करच्यो। नव्या रेव्हेन्यू कायद्या प्रमाण फक्त 5,000 चौखण मीटर जमीन दिवपाचो सरकाराचो निर्णय मयेकारांक निखालस मान्य ना। गरज जाल्यार कोर्टात वयतले। सरकाराक ते विशींची शिटकावणी लोकांनी नव्यान दिली। पूर्ण गोंयकारांक आणि त्याच बरोबर सरकाराक एक मॅसेज वचची म्हणून आयज सगळे दसऱ्याच्या निमतान हांगासर आमी जमा जाल्ले आसात। कशें आहा की आतां काल पयरूच पेपरार येयल्लें आसा की जो रेव्हेन्यू एक्ट गोवा सरकारान पास केल्लो आसा आतांच्या ह्या फाटल्या असेंब्ली अधिवेशनान, आनी त्या रेव्हेन्यू एक्टा प्रमाणे जे गोव्यान जी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन्स आसा ती रेग्युलरायज करची। 2014-28 नोव्हेंबर 2014 पर्यंत जे इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन आसा ते रेग्युलरायज करची, कांय फीज घेवन अशें थारलेलें आसा। आमकां ह्या बद्दल कांय प्रॉब्लम ना, पूण हांव कितें म्हणटा की मय गांव हो गोंय स्वतंत्र जावच्या पयलीं पासून ते आज पर्यंत पारतंत्र्यान आसा। मयेकार परत परत सरकाराक उलो मारीत आसा, सरकारा कडेन परत परत जाब विचारत आसा की आमी आजून पर्यंत पारतंत्र्यान कित्याक। आता जे जर तुजो रेव्हेन्यू एक्ट जर पळयलो तर त्या रेव्हेन्यू एक्टा प्रमाणे जे लोक हांगासर 15 वर्सां पयलीं हांगासर येवन रावल्ले आसा तांकां हक्क मेळटा। जंयसर ते रावता त्या घराच्या सभोवताली 400 स्क्वेअर मिटर जमीन विकती घेवपाक आनी क्लास 1 तांकां ओनरशीप दिवपाक तांकां हक्क मेळटा। आणि मयेकार जे हांगासर पिढ्यान पिढये पोर्चुगीजाच्या पयलीं पासून हांगासर आपलो हक्क आसा आनी ते कडेन जे पोझिशनान कितें आसा ते आपले आपणाक दिवचे म्हणून जे मागतात तांकां हक्क कित्याक ना, तांकां हो ओनरशिपाचो हक्क कित्याक ना, हो आमचो एक मना काळजांतल्यान सरकाराक प्रश्न आसा। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की जे पद्दतीन मयेकार प्रत्येक वेळा आंदोलनां केली, प्रत्येक वेळा मयेकारांनी सरकाराक जाब विचारली, तेन्ना तेच्या उपरांत जे माननीय माजी मुख्यमंत्री आसले मनोहर पर्रीकरजी तांच्यांनी हो विषय पूर्ण समजून घेवन 2014 एबॉल्युशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप लँड्स अँड ग्रांट्स एक्ट पास केलो। टेनन्सी एक्ट आसा जे मनोहर पर्रीकरजीन त्या वेळार जे मेन्शन केल्ले प्रिंसिपल एक्टान, पॅरंट एक्टान, त्या प्रमाणे तो कायदो इम्प्लिमेंट करचो आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक मयेकाराक हांगासर जेचे कडेन जे कितें आसा तांकां त्या प्रमाणे ते दिवचे। आता कशें आसा की आता जे नवीन एक्टा प्रमाणे रेव्हेन्यू एक्टा प्रमाणे तुमी काडटा तांकां ओनरशीप दिता, ते काल सकाळी हांगासर रावल्ले आसा तांकां 25 रुपयांनी पर स्क्वेअर मिटर तुमी पयशे घेवन तांकां ओनरशीप दिता। आनी आमकां क्लास 2 मयेकारांक जे हांगासर भुमिपुत्र आसात, जे हांगासर तेंचे आयुश्य हांगासर तेंचे ओपलेलें आसा तांकां क्लास 2, तांकां ओनरशीप ना। म्हणजे आमी कोण तर? आमकां हे भुमीचो हक्क ना? आमी ह्या स्वतंत्र देशांतले आमी स्वतंत्र नागरीक न्हू? आमी कित्याक म्हणून वगैरे रावप आनी कांय सरकारा कडेन मागणे हे कित्याक म्हणून आमचे? आमी केन्ना स्वतंत्र जातले? आमकां आमचो हक्क केन्ना मेळटलो? मयेकारांक हे सरकार किंवा हो देश आपले म्हणून मानना। सो आमचे सरकारा कडेन मागणे आसा की हे जे नोटिफिकेशन काडलेलें आसा 2 मेक एकच नोटिफिकेशना बद्दल आमी उलयता, बाकीचे अमेंडमेंट आसा ते ठीक आसा। जे 5,000 प्रत्येक फार्मराक दितले म्हणून केल्ले आसा ते आमकां मान्य ना। आनी आमी आतां जे आमचे आमदार आसा माननीय आमदार प्रेमेंद्र शेट हांकां मेमोरंडम दिवपाचें आसा हे 2 दिसांक
CMाकूय मेमोरंडम दिवपाचें आसा, कलेक्टराकूय मेमोरंडम दिवपाचो आसा, हें नोटिफिकेशन मागीर फाटीं घेवचें. आमचो प्रिंसिपल एक्ट जो आहा, पॅरंट एक्ट जो आहा 2014चो, तो पूर्णपणे इम्प्लिमेंट करचो, टेनन्सी एक्ट लावचो, आनी जे सरकारी टेनन्सी एक्ट आनी मुणकार एक्ट जो आसा तो एक्ट लावन आमकां प्रत्येकान आमचो हक्क दिवचो. ऑफिशियल गॅझेट येयल्लें आसा 2 मेक, त्या प्रमाणे परत एका सेक्शनान अमेंडमेंट केले गेले आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक जो मयाकारा कडेन जी जमीन आसा 5,000 एकट्याक दिवची अशें नमूद केले गेले. हांगासर बरीचशी कुटुंबां अशी आसात ती फक्त शेतीचेर अवलंबून आसा. जे काजी तांकां 3 म्हयन्याच्यो काजी आसता तेजेर पूर्ण वर्सभर ते जगतात. आनी जर अशी परिस्थिती निर्माण केली की जर 5,000 काडून तांकां दिले, तेंच्यांनी जगप कशें, तेंच्या फुडें एम्पावरमेंट कशें जातलें, तेंचे भुरगीं शिकतलीं कशें, तें नोटिफिकेशन काडलेलें आहा तें आमकां मान्य ना. आमकां जो प्रिंसिपल एक्ट आसा 2014चो, ज्या प्रिंसिपल एक्टान जो पॅरंट एक्ट आसा, त्या पॅरंट एक्टा प्रमाणे जे मेन्शन केल्लें आसा पॅरंट एक्टान, ती सरकार ही घेतलेली आनी सरकार ही परत त्या प्रमाणे जेंचे कडेन पोजेशन आसात, जे कोण तेंचे कडेन ते ऑक्युपंट आसात तांकां ते परत दितले, हें जें सांगलेलें आसा आमकां त्या प्रमाणे तो एक्ट फुडें व्हेल्लो जाय, कायदेशीर वयतले. आनी जें करपाक जाय, कारण कशें आसा आमचें अशें आसा की एक पिढी आतां सोंपली, कितकी वर्सां म्हणून मयाकारांनी, कारण कशें आसा मयाकारांनी गोंय स्वतंत्र करपाक लागून सारकें फुडल्या पावंड्यार वचून लढाई लडलेली आसा. सो मयाकार अशें न्हू की भियाता जावं तशाचो विशय ना. आमकां कशें आसा सगळें सुरळीत आनी सरकाराक बरोबर घेवन करपाची अशी आमची मयाकारांची इच्छा आसा आनी ताका लागून आमचो प्रयत्न आसा आनी सरकारा कडेन मागणें आसा की बेगींतल्या बेगीन प्रश्न सोडचो आनी असो गोंधळ निर्माण करचो न्ही जेणे करून लोकांक परत तुमी चाळून घालपाचो गोंधळ करचो न्ही. कारण ही आमी सुरवात पासून म्हणटा, मय कृती समितीन जितके आंदोलनां केले त्या बरोबर आमी सगळे आसलेले की जमीन मयेची ही मयाकारांची आनी ती मयाकारांकूच मेळपाक जाय आनी मयाकारांक हें पूर्ण स्वातंत्र्य मेळपाक जाय, हें आमचें मागणें आसा.